म्हजी पयली कविता जावन आसा सरभोंवतणी. सरभोंवतणी म्हज्या हांव जियेवप कशें शिकलें. सरभोंवतणी म्हज्या हांव जियेवप कशें शिकलें. झाडां पेडां चंद्र सूर्य नदी कुपांनी शिकयलें. नदये कडल्यान शिकलें व्हांवत कशें रावचें. बेरंग आसून लेगीत निळें कशें दिसचें. झाडां पेडांनी शिकयलें सावळी दिवंक धोलचें. सुकून लेगीत गेलें जाल्यार जळोव जावन जळचें. फुलां कडल्यान शिकलें परमळ पसरायत फुलचें. चोखून काडलें म्होंव जरी म्होंवाळ कशें दिसचें. चंद्रा कडल्यान शिकलें काळखांत उठून दिसचें. सुर्या कडल्यान घेवन उजवाड दुसऱ्या मेरेन पावचें. सुर्यान म्हाका शिकयलें रखरखीत रावचें. तापचें केन्ना चड कमी मोव केन्ना पडचें. कुपां कडल्यान शिकलें मळबभर पातळचें. धवी जावं काळी जावं आस दीत रावचें. रस्त्या कडल्यान शिकलें वाट दाखोवंक जल्मुचें. वांकड्या तिकड्या मोडणांनी सांगात दीत रावचें. वाट दाखोवपी रस्तो जावं व्हांवत रावपी वारो जावं. वाट दाखोवपी रस्तो जावं व्हांवत जावपी वारो जावं सरभोंवतणी कितें ना कितें शिकतूच रावता हांव. सरभोंवतणी कितें ना कितें शिकतूच रावता हांव. म्हजी दुसरी कविता जावन आसा सवाय. कितली सवाय जाल्यात उतरां कशाय कशीं ओततात. कितली सवाय जाल्यात उतरां कशाय कशीं ओततात. कोण मुखार पळयनासतना तीर कशीं सुट्टात. ताज्या परस सवाय सॉरी. ताज्या परस सवाय सॉरी कोणीय केन्नाय वापरतात. मलम कशें वयलेचाराक सगळींच लावंक सोदतात. कमानींतल्यान सुटिल्ली काळजाक ज्युस्त लागतात. कितलेंय सॉरी लायलें तरी भितर रिगून तोपतात. उतरांचो तीर सॉरीचें मलम कसलोच फरक पडना. उतरांचो तीर सॉरीचें मलम कसलोच फरक पडना. सगळ्यांत सवाय मनीस आज मोल ताकाच उरूंक ना. मोल ताकाच उरूंक ना. म्हजी फुडली कविता तें खीण. जावनीच तूं व्हडलो इतलो तुका मेळूच भरभरून. जावनीच तूं व्हडलो इतलो तुका मेळूच भरभरून. म्हजे खातीर दवर मात खीण तें सांबाळून. ऍड करता करता खूब डिलीट जालें खीण. ऍड करता करता खूब डिलीट जालें खीण. केन्नाय मदीं सांसपून पळय रिसायकल बीन. विंडोर विंडो विंडोर विंडो उगडत तूं गेलो. पोंदचो विंडो उगडोच उरला तूं मात फुडें पावलो. एस्केप करीत करीत तांतल्यान भायर मातसो यो. एस्केप करीत करीत तांतल्यान भायर मातसो यो. एक एक विंडो बंद करीत पोना मेरेन यो. खरेंच आसा गरज इतले विंडो ओपन करची. डिलीट करून खीण ते रिसायकलिंगाक घालची. स्पॅम थंयच ते खीणय थंयच. स्पॅम थंयच ते खीणय थंयच. रिसायकल बिनान खातड जाल्या. सोदूंक कठीण जावचें न्ही रिस्टोर करची वेळ आयल्या. डॅस्कटॉपार प्रोग्राम चड रॅम मेमरी कमी जाल्या. डॅस्कटॉपार प्रोग्राम चड रॅम मेमरी कमी जाल्या. हँग जावन उरचे पयलीं क्लिनअप करची वेळ आयल्या. क्लियर कर स्पॅम सगळो. क्लियर कर स्पॅम सगळो. व्हायरसय क्लीन कर. वेळचे वेळार अपडेट करून ते खीण रिवायव कर. जावनीच तूं व्हडलो इतलो तुका मेळूच भरभरून. जावनीच तूं व्हडलो इतलो तुका मेळूच भरभरून. परते दी तें खीण म्हाका वच्चे पयलीं डिलीट जावन. परते दी तें खीण म्हाका वच्चे पयलीं डिलीट जावन. म्हजी फुडली कविता रुचीक जेवण. सदांच कटकट भुरग्यांली जेवणा मेजार वांकडी तोंडां. सदांच कटकट भुरग्यांची जेवणा मेजार वांकडी तोंडां. शीत कडी हुमण सदांच जेवणांत हाड गे वेगळेपणां. नाका दिसता कसलीच भाजी. नाका दिसता कसलीच भाजी नाकात ती तोंडाका. सदां सदां तेंच जेवप वेगळेपण कांयच नाका. बर्गर पिझ्झा नूडल्स फ्रायज
लागतात कितले सुवादीक. तूं मात म्हणटा सदांच जेवण घरचेंच मोलादीक. सगळेंच बदलत आसा भोवती, आमी मातशी बदलया. चिकन मटन शॉवरमा पिझ्झा बर्गर खावया. आज हें जाल्यार फाल्यां तें, जिबेकूच लावया वळण. रूच आयल्यार आसाच न्ही शीत कडी हुमण. रूच आयल्यार आसाच न्ही शीत कडी हुमण. म्हजी फुडली कविता मारीत राव पाखां. कल्ल तोडून आतांच तुवें गोटेरांत मारली उडी. कल्ल तोडून आतांच तुवें गोटेरांत मारली उडी. उक्तें मळब रावला तुका, पुरो कर आतां रडी. चोचेंत तुज्या जिविताचो कणान कण घालीन हांव. चोचेंत तुज्या जिविताचो कणान कण घालीन हांव. पाखां पसरावन भोंवती तुज्या सांबाळीत रावीन हांव. हळू हळू यत्न कर. हळू हळू यत्न कर उगडूंक तुजी नाजूक पाखां. झाडाची वयली तेंगशी गाठची आसा पयली तुका. झाडाची वयली तेंगशी गाठची आसा पयली तुका. नदर सदांच आसूं वयर, सकयल वाटून पळयनाका. नदर सदांच आसूं वयर, सकयल वाकून पळयनाका. पडचे पयलींच धरीन हांव, भंय कसलोच बाळगिनाका. मारीत राव पाखां तूं. मारीत राव पाखां तूं, राखण करूंक हांव आसा. हात पसरावन रावला मळब, तुका वेंग ताजी गाठची आसा. तुका वेंग ताजी गाठची आसा. म्हजी निमणी कविता जावन आसा बावले तूं अशीच राव. शोकेसींतल्या बावलेचेर अचकीत आज नजर पडली. शोकेसींतल्या बावलेचेर अचकीत आज नजर पडली. कितली सोबीत, कितली नाजूक, भुरगेपणांतय अशीच आसली. वांगडा म्हज्या खेळटाली. वांगडा म्हज्या खेळटाली, वेंगेत म्हज्या न्हिदताली. नवे नवे कपडे घालून सांगातान भोंवताली. पिराय म्हजी वाडत गेली, बावली मात तेदीच उरली. वेंग म्हजी सोडून ती शोकेसीची सोबा जाली. शिक्षण जालें, लग्न जालें, भुरगेपण हांव विसरून गेलें. घरादाराक इतलें रमलें, बावलेक नदरे आड केलें. भुरगेपणांत खेळटना तिजेंय लग्न लायिल्लें हांवें. भुरगेपणांत खेळटना तिजेंय लग्न लायिल्लें हांवें. व्हंकल कशी न्हेसोवन तिका माटवांत लेगीत बसयल्लें हांवें. तरी ती तश्शी आसा, हांव मात बदल्लें. तरी ती तश्शी आसा, हांव मात बदल्लें. वेंग तिजी सोडून हांवें धुवांक म्हज्या वेंगेंत घेतलें. खूब तेंपान तिका आज हातांत हांवें घेतली. खूब तेंपान तिका आज हातांत हांवें घेतली. कितली सोबीत, कितली नाजूक, सदां अशीच उरतली. खीणभराक दिसलें म्हाका हांवें तेदेंच उरचें आसलें. कसलोच हुस्को नासतना खेळ खेळ खेळटा आसलें. पूण एक काळ येतलो आसलो, शोकेसींत पडटा आसलें. मोने कशें कोनशाक एका नदरे आड जाता आसलें. नाका बाबा, नाका नाका, असो दीस येवचो न्ही. नदरे आड जावन हांव कोनशाक केन्नाच पडचें न्ही. बावले तूं अशीच राव, सदांच सोबीत नाजूक राव. म्हज्या फाटल्यान लेगीत म्हजी याद सगळ्यांक दीत राव. म्हज्या फाटल्यान लेगीत म्हजी याद सगळ्यांक दीत राव.